भावांक भयणीनो, ह्या वेळार आमी देवाची तुस्त आनी वाखणणी केल्या फाटल्या वर्सा खातीर आमी नियाळ्ळा देवाचो आशिर्वाद आनी देवाची देण आमकां मेळ्ळ्या आनी कितेंय आमचेर वायट बी आयले तेवूय बी देवानूच आमचे बेले निवारले आनी ह्या नव्या वर्सान ताणें आमकां भितर काडले 2021 हें नवें वर्स ह्याच बाळका जेजूच्या पांयाशी आमी घातल्या. हो बाळूक जेजू आमचो चडवंडा, ताचें नांव एमानुएल म्हणजे देव आमचेर मोदेकोत. ताची आवय मारिया ह्या पयल्याच दिसा नव्या वर्साच्या पवित्र सभा आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. जेजूची आवय आमकां एक नामुनो कसो आनी खरेंच ती जावन आसा आमकां एक परजोडीत नामुनो क्रिस्ती जिविताचो, रूपकार पवित्र सभेचो. आयज तिची परब आमी समोर ओंपता, पाचारून तिका आवय देवाची. तिजो पूत जेजू न्हयच फकत मनीस पूण देव तो. म्हणटकूच मारिया आवय देवाची जाता आनी तिच्या सांगाता आसा हो तिचो पोती चुजे. तोय आमकां एक देख आनी एक नामुनो. दोगांय ती भावुरता आपल्या पुता बरोबर आमचो चडवणणेचो वाव फुडें व्हरता. तर खुशालकायेन आनी संतोशान ह्या नव्या वर्साच्या दोबाजीक मिसांक आतां आमी वांटो घेवया. सुरवातेक आमी गीत घेवया A29. बापाची आणि पुताची
आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूट तुमचे सोबे आसूं. नोमान भाग्योंत माये, सासनान स्वर्ग आनी संवसार चलयता त्या राजाक तुवें जल्म दिलोय. भावां भयणीनो, सगल्या भावार्थान संतोशान आनी दिनवाशी काळजान ह्या नव्या वर्सान भितर सरुया. हे नवे वर्स देवाचे आमकां एक देणें. ह्या नव्या वर्सान देवाचो आशिर्वाद आमचेर पडटलोच आनी ह्या नव्या वर्सान देव आमच्या सांगाता आसतलो. हें आमकां खात्री दिता, कित्याक देव आमचो दयाळ, काकूटसार आनी मोगाळ. ह्या वेळार ही मिसाची भेट आमी भेटोवंक तयार जातना आमची पातकां, आमचे गुन्या ओळखून घेवन देवाचे बोगसणे मागुया आनी आमी एकामेकाक नव्या वर्सान काळजांतान आमचे वायट सांडून एकामेकाक बोगसणे दिवया आनी हे भाशेन आमची फिरगोज एकूच कुटुंब घडून हाडूंक आमी भास देवाक दिवया. दूख धरून म्हणुया, हांव पातकी स्वर्ग वेदाक देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. होमचो अपराध, होमचो अपराध, होमचो बोगड अपराध. ह्या पासत भाग्योस सदांच मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर उद्वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Gloria in excelsis Deo.
म्हणया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, तुवे भाग्योत मारयेचें आंकवारपण फळादीक करून मनशा कुळाक सासनाचे सुखाचे इनाम दिले. तिचे उदेशी तुजो पूत जिविताचो रोचनार आमचे मोदे आयलो. तर तिचे माई मोगाचे विणवणे दोऱ्याका मनशाक जेजुआंताचो संतोष मेळू. हे आमी मागताव आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुझे सवे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता रागोड चलोयता देवा सासनाच्या सासना. लोगोंतीच्या पुस्तकावेलें वाचप. सोर्वेस्परान मोइजेसा कडेन उलोवन ताका म्हणलें, आरोन आनी ताच्या पुता कडेन अशें उलय, इस्रायेलाच्या पुता धुवांचेर आशिर्वाद घालूंक जाय असो. तुमी तांकां म्हणटल्यात, सोर्वेस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं आनी तुका सांबाळूं. सोर्वेस्पोर आपल्या मुखामोळाचो पोरजोळ तुजेर घालूं आनी तुका प्रसन्न जावं. सोर्वेस्पोर आपले मुखामोळ तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं. ह्या पोरी इस्रायेलाच्या पुता धुवांचेर म्हजें नांव घेतलीं आनी हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, कृपा कोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. म्हणुया, कृपा कोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. कृपा कोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. धुळोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. ह्या पोरी मनीस पृथ्वीचेर तुज्यो वाटो वळखतले. तूं एकलोच सोडवणदार म्हूण सगल्या राष्ट्रांक कळटलें. जबाब, कृपा कोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. राष्ट्रां मुरगोटूं संतोशाचीं गितां गावूं, कित्याक तूं न्याया पोरमोणे जोडटी कोत्ताय, निती पोरमोणे कोत्ताय पोरबेची मनसुबी. पृथ्वीचेर राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. जबाब, कृपा कोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगली प्रितोम तुजे पांये पडूं. जबाब, कृपा दी देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. भाग्यवंत पावलून गालेस्कारांक बरयलोलें चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, नेमलोलो काल भरलेल्या उपरांत देवान आपल्या पुताक धाडून दिलो. तो एके अस्तोरेक जल्मलो, समर्थी काळ जल्मलो आनी समर्थी काळ आसतल्याक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां देवाची आपणायलोली भुरगीं कोच्या खातीर तो आयलो. तुमी पूत धुवो म्हूण दाखोवंक आब्बा बापा असो उलो मारतलो. आपल्या पुताचो आत्मो देवान आमच्या काळजांनी धाडलो. देखून तूं ह्या फुडें गुलाम न्हय. देवान तुका पूत केला आनी पूत म्हणटकूच दायजी केला. देवाचें उतर हें.
सर्वेस्पूर तुमचे सोवे आसूं लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान आनी वेगी वेगी वच जाल्यार मारिया जुझे आनी कावणें दवरलेलो बाळू गोवळ्यांक मेळ्ळी. बाळकांक पळोवन ताचे विशीं तांकां सांगलोलें ताचें सोत तांकां गमून आयलें आनी गोवळ्यांनी तांकां सांगली ती खबर आयकून सगळीं अजाप जालीं. आनी मारिया सगळ्यो ह्यो वस्तू आपल्या काळजान गळोवन सांबाळटाली आनी आपणाक सांगलोलें तशेंच सगळें आयकल्या आनी पळयल्या उपरांत देवाची व्हडवीक आनी वाखाणणी करीत गवळी परत गेले. बाळकाची सुनत करूंक 8 दीस भरतोच तो आपल्या आवयच्या कुसव्यान संभावचे आदींच देवदूतान सांगलोलें तशें जेजू म्हूण ताका नांव दिलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. म्हज्या मोगाल बाबा भयणीनो, ह्या नव्या वर्सांत आमी भितर सरल्या आनी हें नवें वर्स आमी सुरू करतना आमच्या मनांत आमच्या काळजांत कुशालकायेची भावना उत्पन्न जाता आनी आमच्या मनांत बरें बरें चिंतप येता. ह्या नव्या वर्सांत आमच्या मनांत बऱ्यो येवजण्यो येता. आमी बरे थाराव बरे निच्यो घेवपाक हो आमचो आवंडो आमची खोशी. खरेंच भाव भयणीनो, हें नवें वर्स 2021 आमकां उदेलां तें देवाचें फुकट देणें. आनी ह्या देव मंदिरांत आमी हांगासर एकठांय जावन ह्या नव्या वर्साच्या पयल्या दिसा आमी सोमरोपतांव परब आंकवार मारयेची. मारिया देवाची आवय. ह्यो आमच्यो बऱ्यो येवजण्यो, ह्यो आमच्यो मनांत येता त्यो बऱ्यो कल्पना ती साकार करपाक आमकां पवित्र सोबा आदार दिता आनी आमच्या दोळ्या मुखार दवरता मारिया हो नामणो. देखूनच भाव भयणीनो, हे घडये नव्या वर्साचे पयलेच घडये मारिया आमकां एक देख नामणो आमच्या क्रिस्ती जिविताचो. मारिया विशीं आमी जायतोच नियाळ केला. आदी आमी पळयलां मारयेचें जिवीत कशें जगजगता पळय तें, आनी आमकां चड आनंद भोगता की मारिया जावन आसा आस्कारीन आमचे पणजेचे फिरगोजेची. आमी तिका पाचात्तांव म्हणत इमाकुलाद कोसेसांव हो टायटल तिका फावो जाला आनी हो टायटल दाखयता तिचें जिवीत कितलें पवित्र, कितलें भाग्योत, कितलें नितळ निर्मळ, पातोक ना, पातकाची सावळी पुर्यान ना. म्हणटकूच देवाक ती चड चड मानवली वचतरी. तिचें जिवीत बाबार्थान भरलेलें दुबावच ना. तिणें देवाक ओय अशें म्हटलें, जावं म्हजे ताय तुजीच खुशी. आनी भाव भयणीनो, तिका आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमचो नामणो कसो आमी आमकांच विचार करता, हे नवें वर्स आमकां कशें जातलें. मारिया आमी नामणो म्हटला
आमकां एक देख म्हटल्या. पूण हे नवें वरोस आतां आयजतान आमी सुरू कोत्ता पळय तें बरें जातलें, वायट जातलें. आमचो बाबार्थ आमकां कितें सांगता? पयलें वाचप, लोकगणतीच्या पुस्तका वेलें वाचप नंबर्स. तातूंत आमी कितें आयकलां? सर्वेस्पूर देव पळयात कितलो खोंडवाळो मोगाळ पळयतो पोरचेताय. तो सांगता मोइसेसाक, घे तुज्या भावाक आरावांक आनी पोरजे कडेन उलय, पोरजेक सांग. सर्वेस्पर देव तुमचेर आशिर्वाद घालतलो. हे उतर आशिर्वाद 2-3 फावट तुमी आयकलां. आशिर्वाद म्हणजे तुमचें काम, तुमचें जिवीत, तुमची चाल बरी जातली, कित्याक देव तुमच्या सांगात आसा. आनी कितें तुमी आयकलां? देवाचो संदेश तुमकां सांगता, सर्वेस्पराचे मुखामोळ तुमचेर परजळटले. सर्वेस्पराचो उजवाड तुमचेर येतलो, काळोख पयस करतलो. केन्ना कशें? ह्या नव्या वर्सांत. ही खात्री देवान आमकां दिली भाव भयणीनो, जेन्ना आयज आमी हें नवें वर्स सुरू करता. आनी देखूनच ती इस्रायल पोरसां मोइसेसाक आनी आरावांक ताचें आयकोन वाखाणूंक लागली सर्वेस्पराक. देखून आमी वाखाणटा सर्वेस्पराक, आर्गां दिता, ताचें नांव वयर वयर काडटा. कित्याक ताणें इतली आमकां खात्री दिल्या, भास दिल्या. आमी जायते फावटी भास दुसऱ्यांक दिता, पूण ती भास आमी मोडटा, पूण देव मोडिना भाव भयणीनो. तो आमच्या सांगात आसा. एक खात्रेन आमी जिवुया, एक खात्रेन आमी चलुया. दुसऱ्या वाचपांत मारयेची खबर आयकल्या तुमी, ओस्तोरेची. देवाचो काळ आसा, देवाचो वेळ आसा. जेन्ना हो देवाचो काळ आयलो आनी हो वेळ आयलो, देवान आपल्या पुताक संवसारांत धाडलो. तो एके आंकवारीक जल्मलो, एके ओस्तोरेक तो जल्मलो. कित्या पासत? तेवूय घेवन पावलू सांगता, आमकां सोडोवच्याक, आमकां सुडका दिवपाक. आनी तितलेंच न्हय भाव भयणीनो, आमकां देवा बापाची पूत धुवो करपाक. आनी पूत धुवो जाल्यार आमी देवाच्या राजाचे दायजी. आमकां हेरास आसा तें फावत जाता. आनी ह्याच खातीर ह्या जेजू उदेशी आमच्या आत्म्यांक पवित्र आत्मो मेळला आमकां. आनी ह्या पवित्र आत्म्याच्या बळान आमी देवाक उलो मानता म्हणून बापा. केदें व्हडलें देणें ह्या नव्या वर्सा आमकां आमच्या हातांनी देंवता. आमी आमचे हात उक्ते करून हें देणें आमी घेवंक जाय भावा भयणीनो. शुभ वर्तमान खबर करता त्या गवळ्यांची. ते गवळी कितले सुभागी, तांकां ही बरी खबर बडव्यांनी दिली. पळे बेले सोडवंडार जल्मला, आनी ते सोडवंडार जल्मला पळय ताका मेळूंक वेता. हो बडये तांकां सांगता कोण आसतलो खंयच्या जाग्यार, खंय हो बाळक जल्मला, त्या बाळका बरोबर कोण आसा, आवय आनी बापूय आसा, हें सगळें सांगता. ते आंग काडिना, ते भियेना, ते ह्या बाळकाक मेळूंक वेता. म्हणजे ते ओळखून घेता हो बाळक आख्या मनीसकुळाचो सोडवंडार म्हणून. आनी खरेंच ते वेतुगूच ते ताका नमस्कार करता, ताच्या पांयां पडटा, दादोशी जाता. आनी आवयक आनी बापायक बाळकाचें सांगता जें कितें बोड्यान सांगलेलें पळय तितलेंय, ती आख्खी खबर ताणें ताका सांगली. आनी मारिया तुमी आयकलां, ह्यो सगल्यो वस्तू आपल्या काळजांत सांबाळटाली. आनी ते मागीर देवाक वाखाणीत घरा परतले. हे आमचे गवळी भाव भयणीनो. भाव भयणीनो, सुरवातेक तुमकां सांगला मारिया आमकां एक नामणो. देखूनच आयज ही परब पवित्र सभेन घातलेली आसा की ती जावन आसा आमकां एक परजोळीत देख क्रिस्ती जिविताची. आनी तिच्या बरोबर
तिचो पोती बागयोन जुजे. हे ओरोस आमी आतां सुरू केलां तें ओरोस भेटयलोले बागयोन जुजे. पाप सायब फ्रांसीस ताणें एक भेटयलां, इयर ऑफ सेंट जोसेफ. 150 वर्सां जाता. पाप सायब पियो नोवो ताणें परगट केलेले की बागयोन जुजे जावन आसा म्हूण पेट्रन ऑफ द युनिवर्सल चर्च. पेट्रन म्हणजे कितें? आस्कारी. तो आमच्या आदाराक येता. देखूनच आमी कितें म्हणटा, आमी ताचे मागणें कोत्ता आनी ताका मागणें कोत्ताना अशें म्हणटा, पाव तूं आमकां आमच्या आकाताच्या आनी मोन्नाच्या वेळार. पाप साहेबान एक चीट बरोवन हें सोत परगट केलां, हें ओरोस बागयोन जुजेक भेटयलां म्हणून. आनी कित्याक पासो तेंय बी कारण सांगता पाप साहेब. कित्याक गेल्या वर्सा ताण आमकां एक व्हडलें पिडा पेस्त सांपडल्या, कोविड-19 आमी म्हणटा. आनी कितलो लोक मेला, लाखांनी भाव भयणीनो आख्ख्या संवसारांत. सगळ्या तरेतरेच्या धर्माचे भाव भयणां मेल्या. आमच्या गोंयां पर्यंत कोवीड जावन कितलो लोक मेला. आनी ही पिडा पेस्त कशी मनशाक त्रास घालता, आकांत हाडटा, भिरांत हाडटा. तर पाप साहेब म्हणटा, ह्या बागयोन जुजेक जेजूच्या बापायक उलो मारा. तो तुमकां सांडचो ना, तो तुमच्या आकांताच्या आनी मोन्नाच्या वेळार पावतलो. भाव भयणीनो, देखूनच आमी कितें कोत्तेले ह्या वर्सा ताचे बागयोन जुजेची मोजत बोगोर बोगोर मागतले. आमचे फिरकोजेंत आमी हो बागयोन जुजेचो तेर्स दिसपटी आमी करचो, हें आख्खें वरोस भाव भयणीनो. तुमी घराक गोरा आनी तुमी पळयत जाल्यार कोण भाशेन तो तुमच्या आदाराक येता पळय तो, आनी तुमचें जिवीत तो बदलतलो. दुस्मानकाय उणी जातली, राग पयस वेतलो, जबरदस्ती उणी जातली. हे आनी ते प्रश्न आसा पळय ते सुदावे जातले. ताच्या जिवितांत पळयात, तो मारये बरोबर जिवचे जादी ताका कसले मोठे मोठे प्रश्न आयले, पूण तो बाबार्ताचो मनीस. बाबार्तान तो चल्लो, बाबार्तान तो जियेलो. भुरगो जल्मतकूच कसल्यो ताका त्रास पडोंक ना जायत. तो बडो ताका सांगता, उठ आनी गे बाळकाक आनी मारयेक आनी इजिप्ताक पळोवन वच. तो आंग काडिना, तो पाटीक सरना. तो काळजीदारपणान भरलेलो. तितलेंच न्हय, तो देवाचे कुशीक राजी जालोलो. आनी तो हे सगळें कोत्ता कित्याक? आमकां तारण मेळपाक, आमकां साल्वासांव मेळपाक. ह्या भाग्यवंताची आमी देव दिवंकूच जाय भाव भयणीनो. ताचो आदार आलाशिरो आमी मागूंकूच जाय चलता भोंवताना. आनी सगळें आमचेर अदृश्य वायट कितें येता पळय तें हे नवे वरोस आमी सुरू कोत्ताना तें आमच्यांनी पयसावूंक जाता. आनी आमच्यांनी तें करूंकूच जाय. तूं भावच ना भाव भयणीनो. आनी आयज पवित्र सभा समोरता वर्ल्ड डे ऑफ पीस, वर्ल्ड डे ऑफ पीस. आनी पाप साहेबान तशेंच एक चिंतप आमच्या दोळ्या मुखार घातला. कल्चर ऑफ केअर एज ए पाथ फॉर पीस. आनी तो बागयोन जुजे आमकां एक सांगता, केअर घेवपाक जाय. दुसऱ्याचो हुस्को आमकां आसूंक जाय. जेन्ना दुसऱ्याचे पडलेले आसा ते सगळे प्रश्न सोंपता आनी शांती येता. तो साहेबाचो निरोप आमकां. आनी तेणें कोणे भाशेन आपले पोतिरीचो तेणें हुस्को दाखयलो, आपल्या पुता सोबें हुस्को दाखयलो. आनी सगल्यो आडकोळ्यो ताका आयिल्ल्यो त्यो जिवितांतल्यो त्यो पयस जाल्यो. देखून आमी भाव भयणीनो, आमकां जर शांती जाय, आमच्या गोंयांत, आमच्या भारतांत कितली उचांबळाय जाल्या, कितें मोठे मोठे प्रश्न जाल्ले आसा, जाल्यार आमी एकामेका सोबें हुस्के काडूंक जाय. एकामेका सोबें भाव भयणां कशी आमी चलोंक जाय. आनी ह्या म्हयन्याचें इतिसांव जावन आसा हेंच ह्युमन फ्रॅटर्निटी. आमी हो आनी तो धर्म, हो आनी तो मनीस
काळो धवो अशें कांय ना. सगळे आमी ह्या समाजांत जियेतले भाव भयणां जावन आसा खरेंच एक समुदाय भावां भयणीचो. अशें आमी करूंक जाय आनी हें करपाक आमकां भाग्योन जुजे आदार दिता भाव भयणीनो. तर आमी आयज देवाक आर्गां दिवया ह्या नव्या वर्साच्या देण्या खातीर. ह्या नव्या वर्सांत आमी सगळे प्रयत्न करुया आंकवार मारयेक फुडें घालून भाग्योन जुजेचो आलाशिरो मागून सगळे आमचे वेले वायट पयस कर म्हणून आनी आमकां दी म्हण तो आशिर्वाद जो बापान आमकां फावो केला आनी भास ताणें दिल्या तो आशिर्वाद आमकां दी. मागुया तोच तो उजवाड, तोच तो पोरमोळ आनी पोरजोळ देवाच्या मुखामळाचो आमचेर देवून येवपाक. आनी हेच भाशेन आमी एक मोगाची फामील ह्या आमचे फिगोचेर घडोवंक पावूं. सगल्यांक तुमकां एक देव आशिर्वादान भरलेलें नवें वरोस हांव दितां. देव तुमचेर आशिर्वाद घालूं. उबी रावया. सतमानता देवाक, सरपदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुत्राक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीक सोबवलो, आंकवार बुरेंतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोच सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्या मोदेन देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तोय तान जिव्यान मेल्ल्यांची मुर्सुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचे जिवणपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. भाव भयणीनो, ह्या वेळार आमी त्या देगा पातशाया भाशेन आमची देणी जेजू बाळका सोर्शें दवरतना आमच्यो गरजोय ताचे मुखार घालुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हातांत घातलोले पोरचेक दिसा दिसपोटी मागण्याच्या जिविता वरवीं देवाक नमस्कार करूंक आनी वाखाणणेची पोरजां घडून हाडूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड आनी बोल दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी दर एका नागरिकाक आपल्या अंतस्करणा प्रमाणे देवाक बसूंक सगळें सोंपेपण दिवंक आनी आमचो देश देवा आनी पेल्याच्या मोगान भरलेलो जावंक पावूंक बापा लागीं मागुया. आमचे घराबे दिनवासनेची मंदिरां जावन आवय बापूय भुरग्यां मदें उपकारी मन अदीक वाडूंक आनी आख्खो घराबो देवाच्या मोगाचो आनी खुशे प्रमाणे चलतलो जावंक बापा लागीं मागुया. ही पेस्त पिडा बेगीन सोंपूंक आनी देवाचो आशिर्वाद दोतोर नर्सी आनी भलायके वावराडी हांचेर
भरपूर पडूं म्हूण आनी हें नवें वरोस आमकां सगल्यांक कुरपेचें जावं म्हूण मागुया. भोव दयाल बाप्पा, ह्या नव्या वर्सांत आमी भितर सरतना सगळे आमचे दुबाव पयस काड. आसूं दी आमचो भावार्थ तुजेरूच, आनी ह्याच भावार्थाच्या मार्गान आमी चलून एकामेकाचो हुस्को दाखोवन शांती हाडूंक आमी वावरूंक आमकां पवित्र आत्म्यान बोर. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. भेटवणीच्या वेळार आमी गीत घेवया C17. मोशा बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. देवा आमच्या सरपदवीदार बापा, बरें तें सगलें तूं सुरू करताय
आनी तूंच ते शेवटाक पावयताय. भाग्योन देवा मातेची दोबाजीक परोब आमी सोतोसान सोमरोपता. तिचे विनवणेन तुवें सुरू केलाय तें कुरपेचें काम तूंच शेवटाक पावय म्हूण आमी मागता. तुज्या प्रितीवोन पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोरपोदविदार आनी सासनाच्या देवा, सोरकाळी आनी सोर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. देवाची माय जाल्ल्यांक वार मारये आमी नोमान करताना एकाच ताळ्यान आमी तुका वाकाणटाव, तुका वंदिताव आनी तुजी किर्ती पोरगोटाव. आपल्याक वारपणाची वडवी सांबाळून पवित्रात्म्याचे कुरपे तुजे एकल्याच पुताची तिया वोय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूतांनी स्वर्गीचो सगळो दोलबार तुजी तोरमोयमा वाकाणटा. तांचे सांगाती आमचे ताळ्ळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा तोरस्तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपली कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं
ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. ते स्पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचे हें रोगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें बारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्ताचो गूट पोरगोटुया. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपुणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सटवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बाप्पा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बाप्पा आनी सगल्या आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून नेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इस्तागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परचोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती बागेवन जुजे बागेवन धर्म दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. या जेजू उदेशी आमी जावन पावल्या पूत आनी धुवो आमच्या देवाच्यो. तर देव आमचो बाप आनी हेच मागणें आमकां शिकयलां जेजून तें आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापाक स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत आसा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिना तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटान मिली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटान तुली आमकां निवार.
दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओद्रेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन स्वरुपांतली सुटोय आनी सर्वाकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमोणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. व्हडे खुशालकायेन एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. भाव भयणीनो पळयात, हो तो जेजू देव तो पूत आंकवार मायेचो, मारिया देवाची आवय. हो जेजू कुर्सार मरून आनी पुनर्जीवन जावन ताणें आमचें तारण केलां. ह्या ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेता ती सगळीं सुभागी. बसूया. म्हजे इश्टनो, देवा कम्यार दिवया नवे वर्सांत हाचे मिसाचे भेटेंत आमकां किरेटपणी वांटो घेवंक भाग मेवलो म्हण आनी आमी तातूंतल्यान जेजूक उड्याच्या रुपांत शेवतले. आमची जायतीं भाव भयणां गोंया बाराके संवसारांत हे मिसांत वांटो घेतात, पूण ताका जेजूक शेवंक हें भाग मेळचें ना. ते पासत भावार्थान तांणी शेवंक आमी तांचे पासत हें मागणी करुया. म्हजे जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेली परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे चलचिलो कोर्सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Jesus, oh,
प्रार्थूया. सर्वेस्वर आमच्या मोगाळ बापा, भाग्योन सदांच वार मारी, तुझ्या पुताची आवय आणि पवित्र सोबेची माता म्हूण आमी पाचारता आणि तिच्या परबे दिसा तुका दिन वासू
सुर्गीच्या जेवणान संतोषान आमी वांटो घेतला तोरें जेवण आमकां सासणीक जिविताक उपकारो शेंको या आमी मागता तुझ्या पुता जेसूचे नावी बसुया. आयच्या दिसा भाव भयणीनो 3 मिसां जातलीं. पयले मीस आतां 7:30 वरांचेर हे मीस घातलेले आसा 18, 19 आनी 20 झोन्स हांकां. दुसरे मीस जातले 9 वरांचेर इंग्लीश भाशेन. आनी ह्या मिसाची मांडावळ करूंक झोन्स 5, 6 आनी 7. सांजे मीस आसा 5:30 वरांचेर. एकेरीत मीस जातले आमच्या जाणट्या बाबा भयणीक 66 आनी वयर वर्सां आसा पळय तांकां. आनी मीस जातले कोंकणी भाशेन. हें आतां मुदेनेचे मीस आमी केलां पळय ते CCR टीव्हीन रिकॉर्ड केला आनी हें टॅलिकास्ट जातले आयज सकाळीं 7 वरांचेर. तुमी कोणाक मेवता पळय तांकां घरच्यांक सांगचें तांणी वांटो घेवंक जाता सकाळीं आयज 7 वरांचेर. सोनवारा दिसा सकाळीं मीस आसा 7:40:05 सांजे आयताराचे मीस ते सांजेच्या 5:30 वरांचेर. 3 तारीख आयतार पडटा. आयतारा दीस आमची मिसां सकाळीं हे भाशेन 7:30 कोंकणी भाशेन, 9 इंग्लीश भाशेन आनी 10:30 वरांचेर इंग्लीश भाशेन. 10:30 वरांचेर न्हय, चूक जाली, 5:30 वरांचेर सांजेच्या. आयज मिसाची मांडावळ केल्या झोन्स 14, 15, 16 आनी 17 ह्या विभागांतल्या सगळ्या भाव भयणींक वांटो घेतल्यांक हांव काळजांतान दिनवासतां. आमी दिनवासतां हांव आमच्या गायन आनी वाजोवप्या भाव भयणीक. तांणी खूब प्रॅक्टीस केल्या, खूब आदार आमकां मेळ्ळो तांच्या ताळ्या उदेशी, गायना उदेशी आनी वाजोवपा उदेशी. आमचे दिनवास सगल्यांक तांकां. आनी आमी आमच्या ब्रदरा बरोबर तुमकां सगल्यांक ए ब्लेसड एंड जॉयफूल न्यू इयर हांव दितां. देव तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी नव्या वर्सान अदीक आमी एकवटान भोंवुया. हो क्रीब तुमकां दिश्टी पडटा पळय तो आमच्या भावानी केला, फ्रांसीस आनी नेवी. तांकां म्हजे दिनवास. आनी नातालांची परबे सोमयार आनी आतां ह्या नव्या वर्साचे परबे सोमयार तांणी खूब हातबोट घातला हो भाव करपाक. म्हणटकूच तांकांय म्हज्या नांवान, आमच्या नांवान, तुमच्या नांवान हांव दिनवासतां. आतां आमी दोबाजीक आशिर्वाद घेवंक तयार जावया. उबी रावची. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तकल्यो बागावून देवाचो आशिर्वाद मागात. देव सगल्या देण्याची जोर तुमकां आपले कृपेन भरूं भरपूर आशिर्वाद दिवं आनी ह्या सगल्या वर्सा सोर वायटांतली तुमकां सुरक्षीत सांबाळूं. तोच देव तुमचो बाबार तीर करूं, तुमचो बरवसो सुदारूं आनी शेवट पर्यंत तुमची काळजां सोश्णिकायेन वाडलेल्या प्रिती मोगान नेटोव. तोच देव तुमची कामां आनी सगळें तुमचें जिवीत शांतीन चलोव. तुमच्या मागण्यांक सदां कान दिवं आनी सासणाच्या जिविताक तुमकां पावोव. आनी सर पदवेदार देव, बाप,
आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या, क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. गीत घेऊया U17.